27 एप्रिलाक वेंचणुकेच्या प्रचाराचो एक भाग म्हणून प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गोंयांत सभा घेवपाचो आसा। सभेक मुरगांवकार आणि वास्कोकारांक भाजप फुडाऱ्यांनी वैयक्तिक आमंत्रण दिला। पळयात पुराय बातमी। मॅक्झिमम संख्या जी आसा ती ह्या तालुक्यांतल्यान घेवंक जाय आनी म्हणून आज आमी वास्को मतदारसंघात आमचे आमदार आनी बाकी सगळे कार्यकर्ते आज आमी डोर टू डोर निमंत्रणां दिवपाक सोदतात। म्हणजे आमी बँड बाजे इतल्याकूच केला कारण एक उत्सव असो आमी करपाक सोदतात तो। आनी नरेंद्र मोदीजी ह्या तालुक्यान पयल्या वेळाचेर पंतप्रधान जातकच येतात आनी ताका लागून ते सभा जी आसा ह्या सभेची अवेरनेस ह्या तालुक्यान जावचें आनी म्हणून आमी मुद्दम सगळ्यांच्या घरान दुकानान वचून हें दिवपाचें करतात। आम्ही भोंवतात। आज बँड घेऊन आम्ही भोंवले। वयर संकल्पान आज ढोल ताशाच्या गजरान आम्ही केले आणि हो एक जणू एक उत्सव म्हणजे मोदीजी हो एक उत्सवच आमच्या खातीर। सो उत्सव असो आमी मनयतात आणि निश्चितच फुडल्या 7 तारखेचे मतदान जातले ते एक विक्रमी मतदान जातले आणि तशें भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष आणि सीएमान सांगला 50,000च्या वयर मार्जिनान साऊथ गोवाचो सीट आणि 1 लाखाच्या वयर मार्जिनान आमचो नॉर्थ गोवाचो सीट जिखून येतलो। असलेली ती आमची अध्यक्षाची असलेली काल आमची मिटींग जाली आणि अध्यक्षान एक सगळ्यांक आव्हान केलें कितें बाबा एक जे आमी न्यू स्टायलीन लोकांक इन्वायट करुया म्हणून। जे पयलीं आमी पळयताले पळय जेन्ना लग्नाची पत्रिका दिवपाक लागून वयताले तेन्ना ढोल ताशे घेवन ते लोक वयताले आवाज करीत आनी दिताले गांवांनी वचून। तशें अध्यक्ष म्हणपाक लागलो आमी जे आमचे माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदीजी येता तेजे इन्विटेशन पत्रक दिवपाक जेन्ना आमी लोकांच्या दारांनी वयतले इन्वायट करपाक तांकां तेन्ना आमी त्या स्टायलीन सगळे ढोल ताशे घेवन वचून सगळ्या लोकांक भितर जागृताय करून एक माहोल करुया जे मिटिंगेक लागून आनी तेजे लागून मुद्दाम अध्यक्ष आयज आपूण स्वता जावन आमच्या आयज मुरमुगांव सड्या भागान येयलेले आसा आनी स्वता डोर टू डोर भोंवन सगळ्यांक इन्विटेशन दिल्लेलें आसा आनी सगळ्यांक आपयलेलें आसा कितें शेनवार दीस तुमी सगळ्यांनी येवचें पर्सनली म्हणून। अध्यक्ष सदानंदभाई तानावडे, राजी तसोच गिरीश आमी सगळे जाण जयत तयारी करता। जे नरेंद्र मोदीजींची सभा बिट्स पिलानीच्या मुखार सांकवाळे आसा 50,000च्या वयर कार्यकर्ते आनी मतदार थंय येतले। मोठी जयत तयारी आहा। तेच निमंत्रण दिवपा खातीर आमचे प्रदेश अध्यक्ष सदानंदभाई हांगा आयिल्ले आसा। लोकांचो उदंड प्रतिसाद आसा आणि दक्षिण गोंयची सीट आमी प्रचंड बहुमतान जिखतले कित्याक मोदीजींचें कामूच तशें आसा। आमदारांचें काम आमचे खासदारांचें काम आसा म्हणून आमी सगळ्यांक आमंत्रण करता 27 तारखे सांजचे 5 वरांचेर सगळ्यांनी मोदीजीच्या सभेक येवपाचें। गोयचे बेनिफिशरीज ऑलमोस्ट आता 5 लाख आसात। तांणी मागीर हेल्थ स्कीम दिल्या 5 लाखाची कव्हरेज दिवन। मागीर जी पळय 70 वर्सां आनी वयर आसात तांकां तांणी मेडिकल कव्हरेज 5 लाखाची दिल्या। दुसरें म्हणजे तांणी युवा खातीर तांणी रिक्रुटमेंट प्रोसेस सामको ट्रान्सपरंट केला आनी हाका किसानां खातीर तांणी कृषी सॅटेलायट तांणी जाहीर केल्ली आसा ते करतले म्हणून। बरीच लोकांक सपोर्ट केला आसा स्पेशल फुटबॉलकारांक म्हणजे स्पेशली आमी कॅथलीक कम्युनिटी हांवें क्रिस्तांव जावन सांगता जे फुटबॉलाक हितून तांणी फुटबॉलाक क्लब तांणी वयर काडलो आसा ते गोंयांत जाय जाणां तेणी मदत केलो आसा तेजे गोरकारांना फॅमिली म्हणल्यार तुमी सगळ्यांक खबर आसा कितें घटनेकच मागना आमच्या घटनेन दिल्लो तुका हो अधिकार लोकसभेत भितर कॅन्डिडेट घालपाचो जाल्यार ह्या देशाचें कितें करतलो तूं? ह्या देशाक तूं खंयची फाळणी करतलो? ह्या देशाक खंयच्या दिशेन तूं व्हरतलो हें पळोवपाक जाय। म्हणून आमी विचार करपाक जाय। आमी आयज विचार करपाक जाय आमी ज्या अशा शक्तीक उत्तेजन दिवपा खातीर एखादे चुकून पसून वोट ताजेर पडले तर जाय ह्या देश खंय व्हरतलो? बापूय बेजार जाता भुरग्याक विचारलो अरे तूं पिसो ते बाप हेतून तेणे भांगरात जर तुमी काडला तांदे कितें काडलें तो ताका सांगता आपल्यान 30 दीस पावलो त्या राज्या कडेन आपल्याक हें खेळटालो आनी ते नाणी काडून काडून आपल्या कडेन 30 नाणी जाली आनी ते जर एक नाणी आसलें जाल्यार तें पावलो त्यांचा खेळ गावड जातालो। तशें तुमकां आनी 20 दीस मेळटात तुमी प्रत्येक मनशाक कन्विन्स करात आनी सांगात भारतीय जनता पार्टीक मत मारचें म्हणून। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आणि सानिका नागवेकर।